बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 105 7वी वॉल Psalm 105 verse 7. तोस सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. वैमगचनो आमचो देव व्हरतो व्हरती ताची पदवी. त्या देवा मुखार आमी संगता जमल्या ताचो अधिकार ताची पदवी आमी मानून घेता. तर आमी दिंबी गेल्या ताका आराधन करया मान करया आमकां समर्पया. गवया आमी गीत वंदिया वंदिया A26 page 33. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया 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 सोम्याक वंदिया सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वयसम्या मुखार आमी खलतेपणी आसा. दिंबी एरपडोवन ताका नामान करता वंदिता. तो आमचो समय म्हणून आमी वळखता. ताची पदवी बिलकुल चडना पूण आमकां तो चडनी चड ताच्या मोगान कृपेन भरता. तर ताका वंदिया ताका नामान करया आराधन करया आमी. सोम्या मुखार खालतेपणी आटोन उपकार भक्तीपणी. सोम्या मुखार खालतेपणी आटोन उपकार भक्तीपणी. सोम्याक तुमच्या वंदिया सोम्याक तुमच्या आज वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सराष्ट्रानो सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वैसम्याक वंदून ताच्या जरपणात आमी आसतना ताचे समोर आमी येतना ताचे कृपेन तो भरता मात्र न्हय ताची दया आमचेर आसा. ताचो हात आमचेर तो दवरता. त्या ताच्या उजव्या हातान आमकां तो सांबाळटा आनी राखता. सर्वायच्या विज्ञान वरांतली आमकां निवारता. त्या आमच्या समयाक तो मोगाळ देव दयाळ देव व्हरती पदवी ताची व्हरतो देव ताका आमी आराधन करया मान करया नामान करयास. आयल्या धनिया कर दया आयल्या धनिया कर दया. दाखय सोम्या तुजी माया वैसम्या दाखय सोम्या तुजी माया. तर तुका आमी वंदिया वंदिया सर्व आमी संगता म्हणून वंदिया सोम्याक सोम्याक वंदिया. सराष्ट्रानो सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सराष्ट्रानो सराष्ट्रानो जनांगानो जनांगानो देवाक वंदिया. हाथ बांध ताची स्तुती करया. हालेलुया हालेलुया आराधन मान आणि महिमा ताका देऊया. तो व्हरतो देव व्हरती ताची पदवी आमचे सदांकाळ तो ताचो अधिकार पदवी चलयता. तसो मोग ताची दया आमचेर वता. ताच्या कृपेन आमकां राखता आनी सांबाळटा.
Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. We praise you. कीर्तन 105 पहिली वोळ तावनो 5वी वोळ. देव चरित्र सोदनी तुसो मुसो देव वर्तो वर्ती तची पदवी. ह्यो 5 वळी आमकां सांगता ताका आमी अर्गां दिसय, ताची स्तुती करीसय. आमी सांगता म्हणया मुजे ब्राह्मणा हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पराक अर्गां दिया, ताचें नांव उलो मारा, परजा मोदें ताची कृत्यां परगट करा, ताका गितां गाया, ताची स्तुती करा, ताची असर्यां वर्णिया, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बघा. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां उल्हासूं, सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा, सदां काळ ताचे मुखामोळ सोदा. ताणें केल्ल्या असर्यांचो आनी विस्मितांचो ताणें उसारलेल्या निर्णयांचो उडास जरा. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. सुम्याक आमी सोदून आयल्या, ताची पदवी, ताचो अधिकार, ताणें केल्ल्या एक महत्कार्यां उपकार नियाळ्या. आज पर्यंत जर आमी आज जिवंत आसां, एक नवो दीस आमकां दिला सुम्यान, तर ताच्या मोगान, ताच्या दयेन, ताचे कृपेन आमचे सकी आमकां कितेंच करूंक जायना. पूण सुम्यान आमकां दिल्लें करी सगळें सुम्यान केलां. ताची पदवी वर्ती तो वर्तो जावन आसा. तर ताका आमी स्तुती करया. गावया हें गीत वर्तो आमचो देव, B51 पेज 62. ताळयो पटून संतोशान आमी स्तुती करया. ताका वाकनुया, वर्तो आमचो देव, ताका महिमा दिव्या. वय वर्तो आमचो देव, वर्तो आमचो देव, ताका वाकनुया, ताका वाकनुया. वर्तो वर्तो आमचो देव, ताका महिमा दिव्या. वर्तो आमचो देव, ताची स्तुती गावया. वर्तो आमचो देव, ताका अर्गां दिव्या. वर्तो वर्तो आमचो देव, ताची स्तुती गावया. वर्तो वर्तो आमचो देव, ताका अर्गां दिव्या. वयतो वर्तो निसाकी बो वर्तो आमचो देव, वर्ती ताची पदवी, निरंतरी ताका अर्गां दिव्या. जें कितें ताणें केलां तें सगळें नियाळून आज ताची स्तुती करया. रचनार तो सर्गा संवसाराचो, बापूय तूं आमा सर्वांचो, मोकळटाय सगळ्या रचनाचो, घेताय तूं आमकां गोपान. रचनार तो सर्गा संवसाराचो, बापूय तूं आमा सर्वांचो, मोकळटाय सगळ्या रचनाचो, घेताय तूं आमकां गोपान. वर्तो वर्तो आमचो देव, ताका वाकनुया, ताका वाकनुया. वय वर्तो आमचो देव, वर्तो आमचो देव, ताका महिमा दिव्या. वर्तो वर्तो आमचो देव, ताची स्तुती गावया, ताची स्तुती गावया. वर्तो आमचो देव, अर्गां दिव्या, ताका अर्गां दिव्या. वय निरंतरी व्हडा मोगान तितलो वर्तो तो आमचो देव, तितली वर्ती ताची कृपा आनी दया आमचेर सदां काळ निरंतरी आसा. ताचो हात आमचेर आसा, देखून आमी आसांव, जियेतांव, भोंवतांव आनी चलतांव ताचे थंय. सुम्याक निरंतर अर्गां दिव्या, स्तुती करया.
कितलो मुसो तुवें मोग केलोय, तुझ्या पुताक संवसाराक धाडलोय, मुझे पासत कुडसार मेलोय, म्हाका पातकांतलो नितळ केलोय. कितलो मुसो तुवें मोग केलोय, तुझ्या पुताक संवसाराक धाडलोय, मुझे पासत कुडसार मेलोय, म्हाका पातकांतलो नितळ केलोय. वैसम्या व्हरतो आमचो देव, ताका वखणुया. व्हरतो आमचो देव, ताका महिमा दिव्या. व्हरतो आमचो देव, ताची स्तुती गावया. ताची स्तुती गावया. व्हरतो आमचो देव, आमचो देव, ताका दिव्या. ताका दिव्या आणि हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. व्हरतो हालेलुया, निरंतर स्तुती करूया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वट्ट्या देवाक सगळ्या मनान सगळ्या काळजात वट्टी त्याची पदवी, तसो हात आमचेर आसा, ताची दया, ताची कृपा, ताची बेसांव आमचेर वरसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. लॉर्ड, thank you, we praise you, we glorify you. Wonderful are you, great are you, Sir. Padvedan Rayan Sorai Devan Sodevam. Vizan Sovaistari Amchatai. Tumbo Mogalani Dayalam Chatai to Sadayasa. Tuchi Kurpa, Tuchi Dayam Chir Besam Chir Vatai. Amkamborin Kirtai, Solon Vatai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. कितलो बरो आमचो देव, कितलो व्हरतो. आज पहिल्या वाचपांत तेंचा आमी नियाळटा. उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 30 आनी 7 तावन मुखार थोड्यो वळी आज आमकां पहिल्या वाचपांत आयकोंक मेळटा. जुजे विशयांत जाकोबाचो आनी मानो पूत जुजे, ताका भारी मोगाचो आनी ताणें ताचो विशेश मोग केल्लो. आमी जाणां मोगाळ भावान भयणी, आमच्या चलत्या जिवितांत भावा मदें, भाव भयणी मदें आमी म्हणटा सिबलींग रायवलरी. म्हळ्यार थोडी बडी भाव भयणी बाबा मदें मस्तू मोसोर सोडू नये आनी आमी म्हणटा ओद्दू वरांट जाता, संघर्श जाता विविध कारणाक लागून. ल्हान आसतना भाव भयणी एकल्याचो चड मोग केलो तर, एकल्याक इल्ली चड देणी तालयता आसात तर, वा प्रायेन तांच्या चड फरक आसल्यार, थोडे परी फरक ना जाल्यार, चलो आनी चली म्हणून विविध कारणाक लागून सिबलींग रायवलरी अशें जाता. पूण हें सोर सांडून मोगान एकवटान समाधानान संतोशान जियेल्यार निजाकी भोव बरें. तसलीं भाव भयणी आसात मोगान संतोशान एकवटान आनी समाधानान जियोवचें. आज आमी पळयता जुजे ताच्या भावांनी, त्या जुजेचो जाकोब तांचो बापूय चड मोग करतालो देखून ताका मोगाचो जावन आसूं आनी ताका एक विशेश देणें आसलें. तो स्वप्नां ताका इंटरप्रेट करूंक, ती ताचो अर्थ सांगूंक एक विशेश देणें आसलें. देखून ह्या भावांनी कितें केलें, ताका जिवेशी मारूंक लगड काडूंक, पूण उपरांत ताका विकलें इजिप्त घरांत. पूण सोम्याचें येवजन विशेश जावन आसा. ताका तांणी तशें केलें जाल्यारय पूण सोमी ताच्याच येवजना प्रकार ताचें तें ताणें बरेंपण केलें. ताका एक वर्तो मनीस उपरांत तो वर्तो जाता सोम्या थंय. देखून आमी म्हणटा की दोळाय कोणेय आमकां कितेंय केल्यार, कसलें वायट केलें जाल्यारय पूण आमी सोम्या थंय आसतना तें सगळें सोमी आमच्या बऱ्याक पडाशें करता. कित्याक ताचो हात आमचेर आसा तर
कोणाकच कितेंच करूंक जायना. सो आमी ताचें योजना आमचें थंय जारी करता. केदळा आमी सुमया तर पाती येता, ताच्या योजनांत आमी आसा, विश्वासी रावता. आमकां वायट केल्ल्यां की आमी वायट करिना, बगार बरें करता, तर सोमी ताची योजना आमचे थंय जारी करता. देखून रोमाकारांचें पत्र स्वर 8:20 वळ कितल्या पुरबायचें उतर. सांग पावल रोमाकारांच्या पत्रांत स्वर 8:20 वळीन तो म्हणटा, ह्या शिवाय आपणा समोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां, तांकां सोर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडासें करता म्हूण आमी जाणा. गॉड वील वर्क एवरीथींग फॉर आवर गूड. देखून मोगाळ बाबा आनी म्हणे आमी भियोवचें न्हय, खंत काडची न्हय, आमी देवसराक बिलकूल इडें दिवचें न्हय ताच्या योजनाक. बकार सुमयाच्या योजनाचेर पाती येवचें. सुमयाचो हात आमचेर आसा, सगळें तो बऱ्याक पडाशें करता. आज आमच्या जिवितांत कितें आसा सगळें तो सांबाळटा, तो सगळें जाणा. ताची पदवी वर्ती जावन आसा. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी दंबया. आज आमकांच समर्पण करया. आमचे थंय आज जिवितांत कितें आसा तें खंयच्याय कारणाक आसा सगळें ताका दिवया. समर्पण करून मागया. ताची पदवी वर्ती म्हणून आमी पाती येवया. सगळें तो बऱ्याक पडाशें करता म्हणून आमी बरवशा. आनी ह्या परी आज आमचें समर्पण करून आमी मागया. आमी सुमयाचेरच दिश्ट घालया. सुमयाच्या योजनाचेरच आमी पाती येवया. ताचें योजन धरून आमी मुखार या. तो सुमी व्हरतो. ताची पदवी वर्ती कोणाची प्लॅन, कोणाचे योजने तो जारी करूंक सोडिना. कित्याक तो आमचे सवय आसा. आमी ताचे सवय ताच्या मोगांत आसतना तोच आमकां सगळें चलोवन व्हरता आनी सगळें करता. देखून गावया आमी गीत E47 पेज 135. सुमया म्हज्या तुका हांव ताणेलां, आसरो सोदून हांव आयलां. सुमया म्हज्या तुका हांव ताणेलां, सुमया म्हज्या तुका हांव ताणेलां. आसरो सोदून तुजो आयला, सुमया आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सुमया आसरो सोदून तुजो आयला. वय सुमयाक सगळें आमी दिवया. आज आमचें तें कितें आसा तें सगळें बरें वा वायट, आमची पिडा आशिल्ल्या आमची कांत बेजाराय, जे कितेंय कोणीय कितेंय करतात सगळें सुमयाक सांगया, कळीत करया, तांकां बक्षिया. सुमयाच्या कृपेन तांचो मोग आमी करया. ताचें योजन मात्र आमी धरया. उरलें सगळें ताका आमी दिवया. तो सगळें सांबाळटा, तो सगळें करता. ताका सादी कितेंच ना. तो आमचेर बेसांव घालता, आमकां राखता आनी सांबाळटा. ताचें योजन जारी करता. लेट्स ऑफर आवरसेल्व्स एंड प्रे. आमी मागया. कोणा लागीं सुमया वसो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सुमया वसो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्याच उतरान म्हाका पवित कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुज्याच उतरान म्हाका पवित कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. वय सुमया, सुमया म्हज्या तुका हांव ताणेलां, सुमया म्हज्या तुका हांव ताणेलां. आसरो आसरो सोदून तुजो आयला, सुमया आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो आसरो सोदून तुजो आयला, सुमया आसरो सोदून तुजो आयला. सुमी सगळें करता.
आज सगळ्या सगळ्या दिवी आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या मनशां मागे आमी आमच्या भुरग्यां खातीर ह्या दिसांनी परिक्षेक तयार करनासात युवसनां खातीर काजारी जोड्यां खातीर कोणी वेगळ्या सराच्या वाटेर आसात देवाच्या योजना नांत भायर गेल्या देवाचो मोग करूंक तांकां जायना आमी मागया तांकां समर्पण करया आमी भेटोवया सगळो संवसार विविध राष्ट्र आस चड फुडाऱ्यांक सगळ्यांनी शांती समाधाना खातीर वावुरचे खातीर देवाच्या योजनांत आनी मुखार वचचे खातीर ते देवसराचे सैतनाचे सगळें योजन साडून ते फटींग पाठ करून नितीन आनी न्यायान आनी जियोंक सगळ्यांनी बरें करचे खातीर आमी मागया सगळो संवसार विविध राष्ट्र आमचो देश क्रिस्तुंच्या एका भाव भयणीक आमी समर्पण करी आमची पवित्र सभा हो काळ कुरपेसो जावन आसा मागया पाप सायबा खातीर आमी मागया ताची भलायकी बेगीनच बरी जावं ताणें आनी चड देवाक महिमा दिवं देवाचे योजना आमकां ताचे मुखांतर देव आमकां कळीत करता देखून पवित्र सभे खातीर वडिलां खातीर एक यासाक धर्मीक भाव भयणी खातीर आमी मागया आमच्या कुटुंबां खातीर आमी मागया कोणें आमचे कडेन आज मागणें विचारलां जांकां मागता म्हूण बसयलां हांगासर जायतीं तेसांवां आयल्यांत ह्या मंदिरांत सबार आनी तेसांवां बरोवन गेल्या आमचे कडेन मागणें विचारलां सगळ्यांक समर्पण करया सुमी आमकां जिवीत दिता सुमया थंय आमकां भलायकी आसा सुमया थंय आमकां संपत्ती आसा आज रिणांत आज सबार तरांच्या बांदपास बंदड आसल्ल्यांक सुडका सुडवून लाबोवन दी म्हणून आमी मागया सुमयाच्या उतरान सुमयाच्या आत्म्यान ताच्या मोगान ताच्या दयेन सुडका सुडवून लाबो म्हणून आमी मागया हांगासर तशेंच आमी मागता दैवीक लोळीतील मंदिरा खातीर आश्चर्येक यासाकां खातीर हांगासर आश्चर्येक भाव भयणी काम सेवा करतात आनी सबार रितीऱ्यो आमच्यो ह्या दिसांनी हांगासर सलची सुडकेची करेस्माची विशेष रितीर तशेंच विविध फिरगजांनी आमकां आशिल्ल्यो दोळ जाल्ल्यो रितीऱ्यो आनी मुखार आसच्यो ऑल लेंटन मिशन सगळें समर्पण कर आमी मागया आनी म्हणया सुमी आमकां जिवीत आशिर्वादीत कर तुजेर आमी पाती येता हांव सगळें तुका बडयता ब्लेस अस लॉर्ड तूं सुम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन व्हरचो तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन व्हरचो तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित कर तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित कर तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला वय सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला दोनी हात बा निरंतरी स्तुती कर मागया हालेलुया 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 तुजेर पाती येवन आयिल्ले आमकां सोम्या तूं निराश करना तुज्या नांवान आशिर्वादीत कर सर बांदपास बंदडेंतलो निवार पिडेशडेंतलो निवार वायटांतलो निवार आमकां जाय अशी भलायकी कुडीची मोतीची आत्म्याची दी जायची संपत्ती दी बी मायटी हीलिंग मायटी डिलिव्हरन्स इन युअर नेम जीसस आनी चड संपत्ती आमकां तूं दिताय दिसपडतो ग्रास कितें सुणें करिनाय सुमी आमचेर आशिर्वाद घाल कुटुंबांचेर घाल भुरग्यांचेर युवजनांचेर सर आज पेटोवच्या त्या सामांचेर सुमी आम ब्लेस heal and deliver and sanctify your people Lord तुझी पदवी तुझो अधिकार आमचेर चलय सुम्या hallelujah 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 Lord we pray this prayer Lord in your mighty name amen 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 सर ते सवा आमची बेडी ते सनांग सरायल्ली ते सवाय आमी सुम्याक बेटोवन दिता वाली मागता हांव जल्मा दिवसाचेर करची बर्नार्ड पिंटो बोंदेल क्लिया डिसोजा बर्थडे दुबय
Thanksgiving Argandim Kamka Sarla Sunita Richard Fernandez Sani Kutam Shirva Magdalene De Silva Parlor Opening Anniversary Gerald Cardoza Udupi Pratik Tesavangatir Barabalaikitir Varan Ruhan De Mello Abu Dhabi Mary De Souza Barabalaikitir Bombay Anilani Kutam Barabalaikitir Kirtan De Souza SSLC exam Tachisuves Mace exam Barunshinga Burgiangatiri Ami Vishesaran Magta Maria De Souza Kidney Goli Barabalaikitir Anisor Within complete healing of Mohini Tavadin Zalan Swami Udas Karta Ampalgand Lat Megati Silvia de Costa Kuwait 12th year remembrance Mrs. Celine Sequeira Maria Ferravo Thane Mumbai departed soul of Dennis Coutinho Ani Carmen De Souza Vichayadka Tavadin Philomena De Souza Thomas Ani Florin Mascarenas Barkur first death anniversary Mr. Lawrence De Souza Farangipete 21st death anniversary John De Souza Shirva Kutman Salila Sir Purva Sangatir Ruhi Lily Rego Ani Paul Rodriguez Ani Kutam Paladka Devadin Gray Richard Pinto Tachigatire Tesaundita 14th death anniversary soul of Joachim Philip De Silva Devadin John Furtado death anniversary Andheri Maina Saudas Mark Peter Lewis Thane Devadin Baptist Ani Lucy De Souza Kinnigoli Tashins Devadin Francis Ani Juliana Albuquerque Yate Sama Suve Amchite Sam Beton Sumechim Besami Son Givia मुझे नाव जोसेफ वास आणि मुझ्या पत्नीचे नाव जुलियाना वास आम्ही काजात जाऊन जनवरीच्या 20 तारखेर 50 वर्सां जाली कॉंग्रॅच्युलेशन बांगराळे काजरे वर्स आमचो जुबल्यो आमच्या भुरग्यांनी आनी आमच्या संबंधांनी बऱ्या तरेन आचारशिलो देवा कारगा मुझे पुतान मिसाचे बरे जान भेटून आमच्या मिसाचे संभ्रम चलयलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एक पुत पाद्र्या व्हेरी गुड आमचो एक पूत पाद्र्याप जावन आसा आनी तो पनवेल इस्कालांत प्रिंसिपल जावन आसा तशें आनी एक आमचो म्हजो काजन हांगा सत्त ग्रेगोरी पिंटो आमी दोगांय एसवीडीचो पाद्र्याप जावन आसा म्हाका सेमिनारीक व्हरलो तोच पाद्र्याप तशेंच हांव अर्गां देवाक आयलां कित्याक म्हणल्यार फाटल्या म्हयन्यांत हांव आस्पत्रे कांगनाडे आस्पत्रे एडमीट जाल्लो म्हज्या भलायके निमती थंय एक दीस एका हप्त्यांत 6 दीस आसलो आनी ह्या हप्त्यांत 3 दीस आसलो म्हजें ट्रिटमेंट थंय बऱ्या तरेन जाल्ल्याक आनी म्हज्या काळजांत ब्लॉक आसा म्हणून म्हाका सांगिल्लें 5-10 वर्सां पयलें हांव फाटीं घालून हांव ते भियान म्हणूनय हांव थोड्या कारणां निमती म्हणजे कामा निमती हांव फाटीं करनासलो पूण म्हाका जायजेत डॉक्टरांनी आमच्या जायजेत करचे ते काल एन्जिओग्राम करीचेत म्हणून सांगलें पूण जायत म्हळें आनी म्हजें एन्जिओग्राम जालें देवा कारगां एकच एक ब्लॉक म्हज्या काळजांत सुद्दां हालेलुया अर्गां जेसो होगळाप जेसो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तशेंच म्हाका खोंकली आनीक उसमोडी आसा शिल्ड इलेक्शनां ती हांगा इरिटेडान म्हाका आतां उसमोड म्हणजे नपयच जाल्ल्या बरी दिसता जाल्ल्या बरी दिसता उसमोड त्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां आनी तशेंच हांगाचें जेवणय बरें लागलें आनीक एक विशेश संगत म्हळ्यार हांव खंय घर सोडून खंय गेल्लो ना आनी म्हाका खंय वोम म्हणना पूण हांगा म्हज्या घराच्या बरें म्हाका हांगा वोंबालां
आनी तशेंच Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेसो. सवलत्यो हांगा बऱ्यो आसात. आमच्या घराच्या गे चड सवलत्यो आमकां उणूदाक गे टॉयलेट गे न्हिदोंक गे हर एक जेवण गे कॉफी फळार तशें बरें आसा. त्या खातीर म्हाका बरें हांगा वंबलें म्हूण हांव संतोश पावतां आनी देवाक अर्घ दितां. आनी हांगाच्या ह्या जागांक आनी सर स्टाफांक आनी सर कामगारां खातीर हांव देवाक ವಂದನೆ करतां. अर्गान होगलाब तुका सोम्या जेसो. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಫಿಲೋಮಿನಾ ವೇಗಸ್. ನಾನು ಬೆಂದೂರು ಬಿಗ್ಗರ್ಜಿದ್ದು. ನನಗೆ ಮದುವೆಯಾಗಿ 45 ವರ್ಷ ಆಯಿತು. Wow, very good. Praise the Lord. Hallelujah. 2 ಮಕ್ಕಳಿದ್ದಾರೆ. 3 ಮಕ್ಕಳಿದ್ದರು, ಅದರಲ್ಲಿ ಒಂದು ಹೋಯಿತು. 2 ಮಕ್ಕಳು ಈಗ ಜೀವದಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. 2 ಮಕ್ಕಳು ಸಹ ಒಳ್ಳೆಯದರಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೆ ಮಗುವಾಗಿದೆ, ಆದರೆ ನನ್ನ ಮಗಳಿಗೆ ಮಗು ಆಗಲಿಲ್ಲ. ಅದೇ ಒಂದು ವಿಷಯದಲ್ಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ತಲೆ ಬಿಸಿಯಲ್ಲಿ ಬಂದದ್ದು. Praise the Lord. ಅವಳಿಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ತೇವೆ. ಮತ್ತು ನನಗೆ ಇಲ್ಲಿದ್ದು ಸ್ಟಾಫ್ ಪದ್ರಬುಗಳದ್ದು ಶರ್ಮ ಎಲ್ಲ ತುಂಬ ಖುಷಿಯಾಯಿತು, ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಸಂತೋಷ ಆಯಿತು. ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಹೇಳಿ ಭಾವಿಸಿದೆ. ಏನೋ ಒಂದು ಸಡನ್ನೇ ಆಲೋಚನೆಯಲ್ಲಿ ಬಂದೆ, ನನಗೆ ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಆಯಿತು, ಈಗ ಸ್ಟೆಪ್ ಹತ್ತಲಿಕ್ಕೆ ಆಗ್ತದೆ, ಸ್ಟೆಪ್ ಹಾಕಲಿಕ್ಕೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ ಆಯಿತು. ಈಗ ಪರವಾಗಿಲ್ಲ, ದೇವರಿಗೆ ತುಂಬ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್. हांव कोडयाल सो ना गांवांत विटला बंटोळपूर आसलो आतां कोडयाल रावचे आमी आतां कोडयाल अंत. हांव पुलीस डिपार्टमेंटान जावन 40 वर्सां जावन 20 आतां रिटायर्ड जावन 25 years जाली. Very good. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. हांव देवाक अर्घ दितां. ही रेतीर करूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर. कित्याक गे म्हळ्यार आमी बॉम्बे आसचे, पूण चड जावन आमकां आशा आमची कोंकणी. ताका लागून थंय आमी येता. हांव येणे तेणे हांव 30 वर्सां जावन कॅरिझमॅटिकांत आसा. ताका काणगेन केदाळे येतली बँड्रा फादर अब्बूक आमी पळयला त्या टायमार प्रिचींग करतना. तशें पूण म्हज्या घोवाक जायचे ही अशी गांवची रेतीर समज सुडाळ तशें पुरो देखून हरयेपटी हांव आशे करनाशिल्लें. हरयेपटी आमी गांवाक येयले आतां हेपटी 3-4 वर्सां पयले सोनवारा एका दिसाची करून गेल्ले हांव. हेपटी हांवें मदें हेपटी म्हळें आमी 30th जुनाक आयिल्ले हांव इल्लें कामाक लागून. आमी अशेंच उरले हांव हांगा. हरयेपटी आमी मीस आयकता म्हणचे देवा म्हाका ही एक रेतीर ही एक रेतीर. हेपटी चेडे सांगलें हांवें. तो म्हणलो काल सायबीन तुजी रेतीर आतां रेतीर एका दिसाची वचूंक तूं जायना म्हाका तांकां ना स्पॉन्डिलेस पार्किंग स्टँड आनी आसा. मागीर मोन केलें आयल्या हांव तूं. हांव इतलें देवाक अर्घ दितां. फस्ट टायम आमच्या जिवनांत रेतीर मेळ्ळी आमकां. नंबर A16 A16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या, तुझ्या उपकारा कर गांदिता. बलिदान भेटोच्या फुडें सरता, सोम्या घाल तुझे बेसां. पातकी सोम्या आमी आयल्या तुजे सशी, काकुतांनी बक्षणे लाभ. कुरपाम कांदी सर देण्या संगी, तुझे परी जियेवंक शिक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्यान जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवा मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्ताते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत लितुर्जींत बरो संदेश आमकां मेळटा. सोमी आमकां केदींच लजेक पडोवंक सोडिना. तो आमच्या आदाराक येता. ताच्या येवजनांत आमी आसतना ताचे सुवेंची येतना तोच आमकां सांबाळटा. ताचें येवजन आमच्या जिवितांत जारी करता. तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमकां सुसुम्याक समर्पण करया. ताची कृपा आमी मागया. सदांच ताचे सुवें आमी आसूं. ताचे येवजनांत आमी मुखार वचूं. ह्या बलिदानान फवती परी वांटो घेवंक आमची पातकां आमी वळखुया. सबार पोटी ताचे तावन आमी पयस वचून आज कश्टां संकश्टांत आमी वळोवंक सल्ल्याक सुम्याची काकुळट मागया. तो आमकां निवारूं. तो आमची सडवण करूं.
संगता आमी म्हणया हांव पत्की सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो उच्च गतीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती हांव पत्की सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसलमान सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोडो अपराध ह्या बसोत प्रगिवन सुद्दां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन. सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया सर पदवेदार देवा ह्या प्राचीत काळार उर्बेन आमी दंडवण करता तिचे वरवीं आमी नितळ निर्मळ जावं आनी अशें येवची आसा त्या पास्करचे परबेक काळजाच्या खरे भक्तीन आमी पावशें कर हे आमी मागता आमचे सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप इस्रायल आपल्या एरां पुताचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग करतालो कित्याक तो ताचे उत्तर प्रायेर जल्मालो ताणें ताका लांब हातांचो एक दोगलो करून दिल्लो आपलो बापूय आपल्या एरां पुताचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग करतालो तें ताच्या भावांनी पळयलें देखून तांणी ताका इतलो द्वेशिलो की ताचे कडेन एक बरें उतर लेगून ते उलयनातले. एक दीस जुजेचे सक्कड भाऊ आपल्या बापायचे हिंड सोरूंक शेकेमाक गेल्ले. जाकोबान जुजेक सांगलें तुजे भाऊ शेकेमांत आमचे हिंड सरयतात तुका तांचेशी धाडूंक हांवें चिंतलां. देखून जुजे आपल्या भावांक सोदून दोतनाक गेलो. ताणें ताका पयसतावन देखलो तो तांचे लागीं पावचे आदींच तांणी मसलत केली आनी ताचो जीव काडूंक निर्धार घेतलो. ते एकामेकाक सांगी लागले पळय स्वप्नेली येता येया आमी ताचो जीव काडया आनी उदक नातलेले एका बांयत ताका घालया. एक क्रूर मनजातीन ताका ग्रास येयलो म्हूण सांगया उपरांत ताचीं स्वप्नां कितें जातलें म्हूण पळोवया. रुबेनान हें आयकलें आनी जुजेक तांच्या हातांतलो सुटोवंक ताणें चिंतलें. तो म्हणा लागलो आमी ताचो जीव काडचो नाका आनी फुडें उलोवन तो म्हणा लागलो रगात वारय नाकात उदक नातलेल्या हरण्यांतल्या हे बांयत ताका घालया पूण ताचेर तुमचो हात घाली नाकात. तांच्या हातांतलो ताका निवारून ताच्या बापाय सशीं ताका पाटी व्हरूंक तो चिंतालो. जुजे आपल्या भावा सशीं पावतस तांणी ताचो लांब हातांचो दोगलो काडलो आनी ताका धरून बांयत उडयलो. बांय खाली आसली तांतलें उदक सुकोवन गेल्लें. उपरांत ते जेवणार आसतना इस्माइली तांचो परिवार कर्यांचेर मेण सुगंध तेल आनी गंधरस घेवन
गिलेयदांतून इजिप्ताक वेतलो तो तांणी देखलो. जुदान आपल्या भावांक सांगलें, आमच्या भावाक जीवशी मारून ताची कून लिपोवन दवरल्यार आमकां कितें फायदो? आमच्या हातांनी ताचो जीव काडच्या बदलाक आमी ताका इस्माइले तांक विकया. कितेंय जावं तो आमचो भाऊ, आमच्याच रक्ता मसासो. ताचे भाऊ कबूल जाले. तांणी जुजेक 20 रुपयांच्या नाणयांक इस्माइले तांक विकलो. थोडे मिदियनीत व्यापारिस्त ते वाटेन आयले. तांणी जुजेक बांयतलो वयर काडलो आनी ताका इजिप्ताक व्हेलो. देवाचें उतारयें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. उपरांत सर्वेस्परान कानान गांवांत एक दुकोळ धाडलो. तांचे उदर पोशण ताणें कान सोडलें. तांचे फुडें एका मनशाक ताणें धाडलो. गुलाम करून विकलोलो जुजे तो. श्लोक सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. ताचे पांय तांणी सांकळींनी बांदले. ताची गोमटी सरळांक अर्निली. ताणें सांगून दिल्लें घडासर सर्वेस्पराचें उतर सत जायसर तो कश्टालो. श्लोक सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. तेन्ना रायान ताका बंदयांतलो काडूंक लायलो. लोकापातीन ताका सुटका दिली. आपल्या घराचो ताका कर बारी केलो. आपल्या आस्तीचेर ताका अधिकार दिलो. श्लोक सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत्राया. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपोवन दिलो. ताका सतमानलेल्याक शासनीक जिवीत मेळटा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत्राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजून प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या मालगड्यांक सांगलें, आनी एक ओपार आयका. एकलो भुंयकार आसलो. ताणें एक दाका मळो लायलो. ताचे भोंवती एक वोय घाली. ताच्या मदें दाका रोसाक एक घण्या पोंड कोंडलो आनी पारो करूंक एक बुरूज बांदलें. उपरांत मळो व्हंकलांक गेणीक दिवन तो परगांवाक गेलो. फळ पिकचो वेळ येतच गेणी बाबतीं फळांचो वांटो घेवच्याक आपल्या चाकरांक ताणें व्हंकलां सरशीन धाडले. पूण त्या व्हंकलांनी ताच्या चाकरांक धरले आनी एकल्याक तांणी सरसरी मार घाले. दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. परत्यान ताणें पयलेंच्या प्रात चड हेर चाकरांक धाडलें. पूण व्हंकलांनी तांकांय तेच परीन चलयलें. शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो. म्हज्या पुताक पुणी ते मर्याद दितले म्हूण ताणें चिंतलें. पूण पुताक पळयतच ते व्हंकलांचे एकामेकां लागीं म्हणा लागले, आळे दायज असो वारीसदार, येया ताका आमी लगाड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. अशें ताका तांणी धरलो आनी दाकामळ्यांतलो भायर ओडून घालन जिवेशी मारलो. तर दाकामळ्यांचो धनी फाटीं येतच त्या व्हंकलांच्यांक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? ते म्हणाले, त्या नाश्त्यांक तो लगड काडटलो आनी आपलो दाकामळो फावो त्या वेळार घेण फारीक करतेल्यांक घेणीक दितलो. ताका जेजू म्हणालो, पवित्र पुस्तकी हे परी बरोवन आसलेलें तुमी वाचलां मो? बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण सांडलो फातरच
जावं पावलो मुल्या फातर. सर्वेस्पराचें काम तें आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र. प्रधान याजक आनी फारिजेव ताचे ओपारी आयकल्ल्या वेळार आपणांच विशांत तो उलयता म्हूण समजले. ताका ते कैद करते, पूण लोक ताका प्रवादी म्हूण म्हणटलो जाल्ल्यान लोकांची तांकां भिरांत आसली. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्ताते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सवारपोटी आमच्या जिवितांत अशें जाल्लां तुमकांय अनुभव आसा जावंक पुरो. हेरांनी कितेंय वायट करतना सुम्या तें आमी आसतना ताच्या मोगान सुम्यान तें आमच्या बऱ्याक पडाशें केलां. आनी तोच संदेशाच्या वाचपान जुसे तें ताच्या भावानींच मोसरान ताका विकलो, पूण देव ताच्या आदाराक आयलो. आनी आज ती ओपार दाका मळ्यांतल्या व्हंकलांची ओपार बांदप्यांनी नाका म्हूण उडयलेलो फातोर जाला. मुल्या फातोर सर्वेस्पराचें काम तें. देखून आमी सुम्या तें आसतना सगळ्यो संगती देव आमच्या बऱ्याक पडाशें करता. अपुरबायचो संदेश आमकां वायट करतल्यांक आमी वायट करूंक ना. त्या वायटाची वाट वा सैतनाची योजना आमी धरूंक ना. देवाचें आमी धर मुखार वचा जाय. सगळें सुमी बऱ्याक पडाशें करतलो. ती कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C37, C37. उंड्या वायनाच्या बलिदाना स्वीकार कर आमकां तुज्या भुरग्यांक. तिरासान लाभय आमच्या भावार्थान. तुज्या पुता जेजू साक्षी जावच्या. सर्वोस आमचे मोगाळ बापा काणीक जावून तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचे तुजें बेसान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमचे नक्क्या पयसुपेच्या आदवाक सर्वेस्पर म्हणून घेव. कनवळ्या बापा हो संस्कार संभ्रमूंक आमकां फावो ते परी तयार कर आनी मोगांची येवंक ताचे वरवीं आमकां आदार मेळो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ चडवून येसो. आमच्यो वंदोवण्यो दामून तुजी साकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरनांत असल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां संगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित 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 दळबारासो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सगी तुका जय
सगळी तुका जय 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 ओ सगळी तुका जय सर्वेस पोराचे नवे येता ताका जय ओ सगळी तुका जय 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 ओ सगळी तुका जय बापा क्रिस्तून पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून इंदनी पवित्र कर मागतां जावं ते आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरान सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेसपरी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बुकसाण मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुड परगटुया सोम्या जेजू आमी हो भुंडो काता आनी हे कासिंतले पियेता तितले पोटी तूं वैभवान येस आमी तुझे मरण परगटता बापा जेजूच्या मरणसानी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोडो आनी सर्वांची काल सुखां समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाजता आनी जेजूची कूड रगत सेवतले आमी सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकुवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवन जुसेतीत सोपती भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जोसेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसफिडी मार्तिरान संगता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्व वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन सुमी सदांच आमच्या आदाराक येता आमकां समर्पण करून जेजून केल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता अशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दयगुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे न्हय परवशान तकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय
आनी सोराकांतांतली आमकां वाटय कारस्वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पत्कनचेर न्हय पूण हांगासर जर आसल्या मसुमेस्तांच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमंदिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकमेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळयास देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयांत तुवें म्हाका फावना तुज्या उतरांनी भलायकी मेळटली गीत नंबर D6 Cristaso mokto kosoto atapso visronkona zaito mit menas lolo Cristaso mokto Kaune tavun kursa poryan moktane kelo mogaso samskartane moganam katilo Cristaso mokto Kone sanlyarito amka sandi sona Kone fotelyari amka foto sona ताचेर बरवस्या आमी दुस्मान नाडटाना ताचे संगी जियेतेल्यांक दूख नासतना ससनाच्या ससना प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा ससनाच्या सोडवणेची सफळ खुणा करून आमकां तुवें पवित्र जेवण दिलें तातूंत आमी दिनवाशी काळजान वांटो घेतला ह्या जेवणाच्या बळान ती सोडवण काळजान ताव नाशेवंक आनी ती सोडूंक आमकां शाबितायेन पावय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार देवा दया काकुतीच्या भोगोस बापा मोगाच्या बापय म्हणो आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका ये जेजू हांव काकूत मागता दितलोय मन पातयेता सर म्हजी पातकां कांटाळता आयच्यान ती सकळ सांता मोगाळ पुता सोवे आमकां मरी आशिर्वाद दिव आमकां बघून कुसाचे कृपेन नेवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन